नमस्कार. आम्ही असा आमोल्या पंचायत क्षेत्राक आजोबान हांगा एक स्पॉट असो ज्या जाग्यार लोकांक बसपाक मेळटा. हांगा गांवचे लोक येवन बसता. ह्या जाग्यार येवपाचें कारण इतलेंच की म्हाका आमच्याच एक मित्रान फोन केलो. आमी सांग्या भितर जे तूं न्यूज दाखयता तितूंतल्यान सांगेकाराक फायदो जाता, पण आमकां हांगा आमोल्या सारक्या ह्या वाठाराक जी कामां आमी पळयल्या आवाज उठोवपी कोणूच ना. ह्या खातीर तुमी आमकां हांगा जाय. उतराक मान दिवन आमी ह्या जाग्यार आयले आनी आमी ज्या सांग्या भितर पळयताले तशेंच कामां आमकां ह्या जाग्यार दिसून आयली. खास करून आमी जे दाखोवपाक आयल्या हे नवे काम केल्ले आसा. हांगा पेवर्स घातल्या आनी पेवर्स घातले नंतर ह्या आजोबान हांगा आमोल्या पंचायत क्षेत्राक कोण पंच हेजेर आमी उलोवचे ना, पण ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान ही कामां केल्या लोकां खातीर आसा काय होच प्रश्न आमी तुमच्या नजरेक घेवन आयला. हे नवे बांदकाम हांगा केल्ले आसा. केले नंतर जे पेवर्स आसा जशेंच आमी म्हणलां हे पळय सगळे सुटून पडलां. तुमकां दिसतलें कितली बरी कामां जाल्या आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां हे सगळे पळया तुमी ज्या तरेन आमी तुमकां दाखयलां हे कामां फक्त दोळ्याक उदक लावपाक म्हणल्यार आमी टेंडर घेतलो आनी आमी कामां केल्या. ह्या खातीर ही कामां केल्ली आसा. कोण हांकां एलाव करता आनी हेजे जे काम जे आसा ते टिकाऊ आसा. आमी आतां तुमकां दाखयलें. अरे जी कामां करता एक पावसाळे तरी हेजेर वचपाक जाय. कामां केली तशी जेन्ना हे पेवर सुटून पडटा जाल्यार कामां फक्त जी टेंडर आउट जाता बोळसां भरपाची कामां हांगा जाता. हे काम म्हाका दिसना की हे टिकतले आनी एक 2 म्हयने पूण. आनी जी पब्लीक हे टायल्सा वयल्यान सकयल देंवतले हे पेवर्सा वयल्यान सकयल देंवतली एक तरी स्लीप जावन सकयल पडपाचे, कित्याक पांय दवरल्यार ते सुट्टा. सो हांव मागता ह्या भागांतल्या आमदारा कडेन लक्ष दिया बापयानो ह्या जाग्यार, कित्याक आयज टॅक्स पेयराचो पयसो हो बर्बाद जाता आनी नांव तुमचेंय घाण जातलें. कित्याक ही जी कॉन्ट्रॅक्टर कामां करपाक लागल्या ही फक्त बोळसां भरपाची आसा. सो हांव मागता आनी लोकांक दाखयता आमोल्यांतली ही आजोबान हांगाची सद्याची ग्राउंड रियलिटी हांव तुमच्या नजरेक हाडटा. पळया, पंचायत क्षेत्रांनी वॉर्डाक जी कामां पंच सरपंच घेता हेजें एक एग्जाम्पल हांव तुमचे मदीं घेवन आयिल्लें आसा की कितली बरी कामां ही जाता. पळया, हे पेवर्स घातल्या आनी कितली बुरशीपणां ह्या कामाक आसा. हीच उदरगत इलेक्शनाच्या टायमार पंच सरपंच आमदार झेडपी उलोवन दाखयता पळय इतले कोठींची कामां आमी केल्या. पूण कामां केले नंतर ही लोकांक ज्या तरेन वापरपाक मेळपाक जाय हो सार्वजनीक जागो तुमी चिंता भावानो. हें जें काम केल्लें आसा हें कितलें बरें केलां आनी हें टिकतलें काय हेजेरूय विचार करा. इतलें सांगून हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्लो आसा. प्रशासनाचे दोळे उक्ते जावपा खातीर आमोल्या साकून देव बरें करूं मागता. ह्या भागांतल्या सरपंचा कडेन, सेक्रेटरी कडेन, व्हिडिओ कडेन आनी भागांतल्या आमदारा कडेन ह्या जाग्यार येवपाचें कारण आमी तुमकां पयलींच सांगलां. मागता हेजें काम अशी ह्या परिस्थिती केल्ली आसा हेजेर म्हाका दिसता चवकशी जावपाक जाय. टॅक्स पेयराचे पयशे जे हांगा युटिलायज जाल्या त्या लोकां खातीर यूज जावपाक जाय. ह्या खातीर आमी हो न्यूज मारला, रियलिटी दाखयल्ली आसा. नमस्कार.